तुझी खुशी तुझ्या कालीस पाठी नी तळते कर तू ही माबरी रोडून आवाता काते कोणी कष्टांच्या पशामध्ये कष्टांच्या पशामध्ये बेटा तुझ्या ती मगाच्या पुत्राची आमच्या स्वामी आणि सर्वांना जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देव जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावरी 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 कृष्णाचे बाप्पा हांव तुका भेटयता तुझ्या जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावरी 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 ये बगे वंदा देवा ये बगे वंदा बडोंदा ये बगे वंदा आम्हाला काढून आमची ये बगे वंदा देवा ये बगे वंदा बडोंदा ये बगे वंदा आम्हाला काढून आमची ये बगे वंदा देवा ये बगे वंदा बडोंदा ये बगे वंदा आम्हाला काढून आमची कृष्णाचे बाप्पा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुमी आणि सुंदरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देव जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावरी जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावरी जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावरी
जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवरी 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 ससनाच्या बाप्पा आमका बेटे तान तुझ्या तिमकाच्या पुताची आमच्या समय आणि सर्वांध राज्य ख्रिस्ताची पोड आणि रगत आत्मा आणि देव जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा आमारी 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 ये भगवंता देवा ये भगवंता बलवंता ये भगवंता हमारा कारोल आमचीवर ये भगवंता देवा बलवंता ये भगवंता हमारा कारोल आमचीवर ये भगवंता देवा ये भगवंता बलवंता ये भगवंता हमारा कारोल आमचीवर नमरणी काकुळीचे bagi bermusuh Sambon Bidipun Anandi
वर्णं तारोका मर्येदेसा Mantap dewa, sesudah berapa, sekarang itu bicara sana, ini itu bisa, saya kata, darahnya, logo itu memiliki bolo, warna hitam dan biru, tekan dari sukses, sebab terlalu, tomelo depan kebelo, tomelo kebelo, sesama lento, tujuan belo, setelah serlo, setelah berjaya ini आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता श्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीक फळ तुज्या कुशीचो जिजो नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता श्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीक फळ तुज्या कुशीचो जिजो नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता श्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीक फळ तुज्या कुशीचो जिजो महिमा बापा कनी पुता कनी पवित्र आत्म्या उजवाडा मिस्टर पहिलं मिस्टर जिजू जॉर्डनने पवित्र स्नान घेता आमच्या बाप्पा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राजम किंवा तुझी कशी सर्गा जाता तसेच संसारात नमान मरे गप्पा मुरले सुन तुझे संगता श्रेयाम सर्तम सदैव सदैव पॉड सुदित सिंजित नमान मरे गप्पा मुरले सुन तुझे संगता श्रेयाम सर्तम सदैव सदैव पॉड जगत सिंजित नमान मरे गप्पा मुरले सुन तुझे संगता श्रेयाम सर्तम सदैव सदैव पॉड जगत सिंजित मरले सुन तुझे संगता श्रेयाम तुम सदा सदैव पॉड जो चेंजेस नमान मरे गप्पा मरले सुन तुझे संगता श्रेयाम तुम सदा सदैव पॉड जो चेंजेस मरे गप्पा मरले सुन तुझे संगता श्रेयाम तुम सदा सदैव पॉड जो चेंजेस मरे गप्पा मुरले सुन तुझे संगता श्रेयाम तुम सदा सदैव पॉड जो चेंजेस मरे गप्पा मुरले सुन तुझे संगता श्रेयाम तुम सदा सदैव पॉड जो चेंजेस मरे गप्पा मुरले सुन तुझे संगता श्रेयाम तुम सदा सदैव पॉड जो चेंजेस मुरले सुन तुझे सदा सदैव पॉड जो चेंजेस पान पुतान पवित्र Sarva
मिस्टर जेजू खान शारांतल्या लग्ना वेळार आपली महिमा परगटता. आमचे बाप्पा सगळींच्या तुझे नाव बोगदे राजम काही तुझी खुशी सगळं जाता तशी संसारान आमचो विश्वास आमकां आमचे आमची आमकां निवाड. नमान मरी कृपया करिले सुमी तुझे संगता स्त्री आम्ही त्या तू सदैव आणि सदी कोण तुझ्या खुशीचे नमान मरी कृपया करिले सुमी तुझे संगता स्त्री आम्ही त्या तू सदैव आणि सदी कोण तुझ्या खुशीचे नमान मरी कृपया करिले सुमी तुझे संगता स्त्री आम्ही त्या तू सदैव आणि सदी कोण तुझ्या खुशीचे मानवी कृपया करिले सुमी तुझे संगता स्त्री आम्ही त्या तू सदैव आणि सदी कोण तुझ्या खुशीचे मानवी कृपया करिले सुमी तुझे संगता स्त्री आम्ही त्या तू सदैव आणि सदी कोण तुझ्या खुशीचे मानवी कृपया करिले सुमी तुझे संगता स्त्री आम्ही त्या तू सदैव आणि सदी कोण तुझ्या खुशीचे मानवी कृपया करिले सुमी तुझे संगता स्त्री आम्ही त्या तू सदैव आणि सदी कोण तुझ्या खुशीचे मानवी कृपया करिले सुमी तुझे संगता स्त्री आम्ही त्या तू सदैव आणि सदी कोण तुझ्या खुशीचे मानवी कृपया करिले सुमी तुझे संगता स्त्री आम्ही त्या तू सदैव आणि सदी कोण तुझ्या खुशीचे मानवी कृपया करिले सुमी तुझे संगता स्त्री आम्ही त्या तू सदैव आणि सदी कोण तुझ्या खुशीचे बाप्पा कने पिता कने पवित्र ये मोठा जेजू आमची आत्मा आमकां बक्षी येम कोणाच्या उजळाले आमकां निवार सोमेस्तज्ञा सर्व तुझी काकुळीची अधिगत आसरा सरकार वनपाय सजना सोयीशेव सर्वेश्वराता कालाभय आणि निरंतर ताचे वांगड सजना सोयीशेव सर्वेश्वराता कालाभय आणि निरंतर प्रकाश ताचे वांगड. तिसरो मिस्टर जेजू देवाचे सगळींचे राज परगटता आणि पातकिजीनी बदलावंक उलो दिता. आमच्या पासरीच्या तुझे नाव पयसा तुझे राजन कयो तुझी संगता संसारांचा आमचो विस्वास आमकां दी आनी आमचे केल्या आमच्या आणि आमकां काडणे पडोवन दिनाका वायटांतल्यान आमकां निवाड. नमान मरे कृपया करिले सुमी तुझे संगता स्त्री आम्ही त्या तू सदैव आणि सदी कोण तुझ्या खुशीचे मानवी कृपया करिले सुमी तुझे संगता स्त्री आम्ही त्या तू सदैव आणि सदी कोण तुझ्या
समझे संता श्रम तो से हस्ते पॉजिशन समान मिले को पमले समझे संता श्रम तो से हस्ते पॉजिशन समान मिले को पमले समझे संता श्रम तो से हस्ते पॉजिशन Bapak ani putra ani kuitasnya Amin. जिजुता भरपूर वसार रूपांतर जाता आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवन तुजे कुशी सरकार जाता तसे संवसारांत नमान मरे उपेंद्र लेस में तुझे संगत आस्ते आम्ही तू सगळे आणि सगळे कोड तुझे कुशी चेंज उपेंद्र लेस में तुझे संगत आस्ते आम्ही तू सगळे आणि सगळे कोड तुझे कुशी चेंज मानरे उपेंद्र लेस में तुझे संगत आस्ते आम्ही तू सगळे आणि सगळे कोड तुझे कुशी चेंज मानरे उपेंद्र लेस में तुझे संगत आस्ते आम्ही तू सगळे आणि सगळे कोड तुझे कुशी चेंज मानरे उपेंद्र लेस में तुझे संगत आस्ते आम्ही तू सगळे आणि सगळे कोड तुझे कुशी चेंज मानरे उपेंद्र लेस में तुझे संगत आस्ते आम्ही तू सगळे आणि सगळे कोड तुझे कुशी चेंज मानरे उपेंद्र लेस में तुझे संगत आस्ते आम्ही तू सगळे आणि सगळे कोड तुझे कुशी चेंज मानरे उपेंद्र लेस में तुझे संगत आस्ते आम्ही तू सगळे आणि सगळे कोड तुझे कुशी चेंज मानरे उपेंद्र लेस में तुझे संगत आस्ते आम्ही तू सगळे आणि सगळे कोड तुझे कुशी चेंज मानरे उपेंद्र लेस में तुझे संगत आस्ते आम्ही तू सगळे आणि सगळे कोड तुझे कुशी चेंज बाप्पा आणि पुत्र आणि स्पिता Pan somiste Gesù, poi vi eucharist घडताना आमच्या
भक्त सखीच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज संप्रयोग तुझी कशी सगळ्या करता तशी नवान रे पेन बदले समी तुझे समर्था स्कॅमी तर तोच ते मला सदैव पावच्या कुसुस जेसु नवान रे पेन बदले समी तुझे समर्था स्कॅमी तर तोच ते मला सदैव पावच्या कुसुस नवान रे पेन बदले समी तुझे समर्था स्कॅमी तर तोच ते मला सदैव पावच्या नवान रे पेन बदले समी तुझे समर्था स्कॅमी तर तोच ते मला सदैव पावच्या नवान रे पेन बदले समी तुझे समर्था स्कॅमी तर तोच ते मला सदैव पावच्या नवान रे पेन बदले समी तुझे समर्था स्कॅमी तर तोच ते मला सदैव पावच्या पेन बदले समी तुझे समर्था स्कॅमी तर तोच ते मला सदैव पावच्या पेन बदले समी तुझे समर्था स्कॅमी तर तोच ते मला सदैव पावच्या पेन बदले समी तुझे समर्था स्कॅमी तर तोच ते मला सदैव पावच्या पेन बदले समी तुझे समर्था स्कॅमी तर तोच ते मला सदैव भगवंती देवाची माया बसवून कर समिया काकू तामची कर काकू तामची कर समिया काकू तामची कर एकम कर दे नायकम इंचा देवभूता संसाराच्या सर्व देव पवित्र मातृ नदीच्या एकाच देव केवंती मरिये केवंती देवाचे माई केवंती अंकुरीच्या अंकुरी माई देवकृपेचे माई ओनितळी माई ओनिष्कळवंती माई रत्नतिले माई कापोट माई पात्र माई विचित्र माई सुबदनी माई रत्नरचे माई रंध्रचे माई भूषणी अंकुवारी अनपात्र अंकुवारी कर्कटं कौशल्य अंकुवारी उद्वेदार अंकुवारी दयाळी अंकुवारी विश्वासी अंकुवारी नीतीच्या आश्रया जन्माईच्या सिंहासना आमच्या संतोषच्या करणा
मी पलंगणा अनुभवदल्या पलंगणा भक्तीच्या परमीत पलंगणा गुप्तो गुलोबा नबिदच्या बुर्जा लाडेच्या बुर्जा वर्ण्याच्या मंदिरा ल्याच्या अर्का इच्या दरवट्या लेपराच्या निकेत्रा केस्तांचे बुलायके केंच्या आसऱ्या केस्तांचे बुजवणे क्रिस्तावांच्या आदारा वेंचे रणिये तेरकांचे रणिये आबादींचे रणिये अंपरीचे रणिये आरतीरांचे रणिये बेसरांचे रणिये बच्चा कथा बिंगत बेसंबोले रणिये सर्गिंगेतले रणिये पवित्रजरीचे रणिये कुटुंबाचे रणिये मदनचे रणिये देवाचे शळिये संसाराचे पाप कटतले देवाचे शळिये संसाराचे पाप कटतले देवाचे शळिये संसाराचे पाप कटतले
लाजर आमचो भाव देवान आपणाक दिल्लें जिबीत ह्या संवसाराचेर संपवलो खंय जावन आपूण आयला ह्या देवाच्या घरात आज बायसन गेला सैमीक दृश्टेन मोर्न मोगाच्यांचें दूख कोंत आनी बेजाराय हाडटा पूण आमचो भावार्थ आमकां मरण सक्कडी नास जायना सक्कडी संबंध तुटयना बगार मरणाद्वारी आमी क्रिस्ता संगता सस्नाच्या जिविताक जल्म येता म्हणलो भरवोसो दिता आनी क्रिस्त मेला आनी जिवन जाला देखून आमी ताचे संगता सस्नाक जिवन जावन जियेतले म्हणल्यार भरवोशान आमकां भरता पूण क्रिस्ती भावार्थ्यांक मरण आनी एक जिवीत नवें जिवीत देखून असल्या भावार्थान आमच्या भावाक आमी अंतीम नदामन अंतीम विदाय गौरव मागया देवाच्या हातांत आमी ताका समर्पण दिवया सर्गींच्या घरांत तो सदांकाळ जियो म्हणून मागया त्या मरणाद्वारे दुखेस जाल्ल्या ताच्या दुखेस कुटुंबाक आमी बुजोवया देव तांच्या मोगाच्या कुटुंबाच्या संध्याचे एक जावन भुरग्यांक तांच्या बापयचें मरण स्वीकार करूंक देवाच्या कुशेक कांतीमान घालूंक देव गरजशी गटाय फावो करून दी म्हणून आमी मागया सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो प्रार्थुया सर्वेस्पराका कोतीन आमची मागणी आयकून घे तुज्या साकरा लाजराच्या आत्म्याक ह्या संवसारांतलो भायर सरोंक फरमायलाय ताका सर्गींच्या सुखाक पावय आनी तुज्या भक्ताचो सांगाती कर आमेन प्रार्थुया काकुतीच्या बापा आनी सब जमनेच्या देवा तूं सासणेक मोगान आमची जतन करताय आनी मरणाचो काळोख जिविताच्या उजवाडान बदलताय दुखान सुस्कारतल्या तुज्या साकरांचेर तुजी दिसकाल म्हण आमी कलतेपणी प्रार्थना सर्वेस्परा जा तूं आमचो आसरो आनी बोर आनी ह्या दुखाच्या काळोख आनी वेळापतान तुज्या मुखामळाच्या उजवाडाक आनी शांतीक आमकां उबार तुज्या पुतान आमच्या सुमयान आपूण मरून आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी पुन्हा जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें आमी ताचे सारकें दावाशें कर आनी ह्या बिनाची जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यान ती दुखां पुसून दितली थंय आमच्या भाव भयणी कडेन आमकां एकठांय क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सस्नाचो विशेष सर्वेस्परा रगात वारा खुर्सार मोरून सोडवून मुजी खेरी भोगोस म्हाका सोम्या आथा मुजी भोगो राजान तुज्या
रूप रूप देशात तुका तरी मोती दुबाव दोस्ता मेळात बाग मागा पाथा मुझी अडखळ हाडतात तरी पोरातीता देव तूं सदैव काकूट माता जडते मुझ्या राता बोगोस माता सोन्या आता मुझी राजान तुझ्या घेऊन तरी लाभय सोंतो खंयच्या दिसा हांव मरण पावतलो म्हज्या मोगाच्या आदेवस म्हणटलो केन्ना देवाक हांव वचून मेळटलो ते हांव नेना दया करनायका आनी इगर्जेंत गव्हर्मेंटाचे प्रोटोकॉल पाळटा कितले इगर्जेचे भितर कदेलां दवरल्या तितल्या जणांनी बसचें सडीत लोक आसा जाल्यार बैल्यान वेरांडा थंयसर चेअरां दवरल्या थंयसर तुमी बसचें इगर्जे भितर दया करून सडीत कदेलां कुर्शी नाकात कित्याक म्हळ्यार गव्हर्मेंटाचे प्रोटोकॉल आमी फॉलो करता
पान नंबर देखून ना तुका आमी तरी मोग आमी तुझो करता पळोवंक ना तुका केदारी आमी पातयेता तुजे तीर बर बसता बागितो तुझ्या उतरा प्रकार सोलसो नांदो मरण पळेसो वाटेली तो नव्या जिवितासो सोम्या कोणा लागी वसू आमी तुजे थंय आसात उतरां जिविताची देखूंक ना तुका आमी तरी मोग आमी तुजो करता पळोवंक ना तुका केदारी आमी पातयेता तुजेर तीर बर बसता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू तुमचे सोबे आसो देव आमकां रस्ता देव आमकां पोसता आनी आमचे मिसांव जाल्या उपरांत तो आमकां सासणाचें सूख भोगोवंक हरी एकल्याक आपयता आनी आज ह्या 100 वर्सांच्या लांब जिणे उपरांत आमच्या भावा लाजरस मस्करेनासाक देवान ताचेशी आपयला जेजूय एका कुटुंबांत मनीस जावन जल्मलो आनी जियेलो देखून हरी एक क्रिस्ती कुटुंब भाग्यवंत कुटुंबाचो उपकार आनी ह्या आमच्या भावाक आमी दिन वसूंक जाय कित्याक आपल्या पतींनी सांगता मेळून एक क्रिस्ती भावार्थाचें कुटुंब रचूंक ताणें प्रयत्न केलें भावार्थ दिलो तोच जियेलो आनी तोच ताणें हेरांकय दिलो देखून आज ताच्या जिणेचें इनाम जावन देव ताका फाटीं घेता आसतना ताच्या ह्या जिणये खातीर देवाक अर्गां दिवया ताचेर तावन कुटुंबाक मेळिल्ल्या सगळ्या देण्यां खातीर देवाक अर्गां दिवया ताच्या ह्या जिणेच्या काळार ताका सांगात दिल्ल्यांक ताचे तोंड जल्माक आयिल्ल्यांक आनी ताचे पोशण केल्ल्यांक चड करून ताच्या कश्टांच्या वेळार आदार दिल्ल्या खातीर मागया सगळ्यांक बुजवण मेळूं आनी शेकी जेजून आमकां जोड दिल्लें सर्गेचें सूख हरी एकल्याक मेळटा म्हणून आमी आमच्या सतमंताच्या वेळार उसारता तेंच देव ताका फावो करूं ताची जर कितें उणेपण आसा देव ताका बोगसूं आनी एक दीस आमी सगळीं ताचे सांगता सर्गेच्या सुखाक फावो देखून हें मिसाचें बलिदान ताच्या आत्म्या खातीर आमी भेटयत आसतना आमकांय मरणाच्या घडये तोच देव पावूं आनी आमकांय सगळ्यांक ताचे सांगता ससनाचें सूख भोगूंक मेळूं म्हूण मागया आमचो गुणी अवसारून सांगया आनी सांगता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुणी अवसारून सांगता मनान चिंतून कोणान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासो भगेवन सदांच अंकवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं आमेन सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर
प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा आमच्या बापा, तुजो पूत मेलो आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जालो म्हूण भावार्थान आमी वळखून घेता. ताचे सवे मरून गेल्ल्या लाजर आमच्या भावाक ताचे वरवीं संतोषान पुनर्जीवन जावंक फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी रासवो चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. उगडापण पुस्तकांतले वाचप. तो वळ सर्गीन तावन म्हाका एक ताळो आयकलो. ताणें अशें म्हळें, इतले बरें सोम्या थंय मरण पावलेली बागी. तितल्यार आत्म्यान म्हळें, वय तांच्या कश्टा वावंटी तावन तांकां सुटका लाभतली, कित्याक तांच्यो बऱ्यो करण्यो तांचे सवय आसतल्यो. देवाचें उतर हें. श्लोक. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. पासवो सरो मेळटा थंय तो म्हाका विशेव दिता. निशांत उदका सरशी म्हाका तो आपोवन व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता. आपल्या नांवासरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. काळोखाच्या बुयारांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियोंचो ना, कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी बेत आसात ती म्हाका धैर्य दितात. श्लोक. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. गर्द जेवण म्हज्या दुस्मना हुजीर तुवें तयार केलाय. तेलान म्हजे माते तूं मागताय. म्हजे कोप बरोवन वमतता. श्लोक. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. खंडीत जावन सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजी दया माया म्हजे सवय आसतली आनी सर्वेस्पराचे घरी सदांकाळ हांव जियेतलो. श्लोक. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. त्यावेळी जेजू नाईन नांवाच्या एका शहराक गेलो. ताचे शिस आनी व्हड एक लोकांचो मोही ताचे सांगता गेलो. शहराच्या दरवट्या सशी पावतना एक मेल्ल्या मनशाक मातयेक पावंक म्हूण भायर व्हरताले. मेल्लो मनीस आवयक एकलोच पूत. ती एक विधो. शहरांतल्या लोकांचो व्हड एक जमो तिचे सांगता आसलो. सम्यान तिका पळयतच ताचें काळीज कनवळ्यान भरलें. रडा नाका म्हणालो तो तिका आनी मुखासन तुंबाक ताणें हात लायलो. खांदेली थंयच उबे रावले. तवळ जेजून म्हळें, तरणाट्या हांव तुका सांगता, उठ. तवळ मेल्लो उठून बसलो आनी उलोवंक लागलो. जेजून ताका ताचे आवय अधीन केलो. सोमेस्तां भियेली आनी देवाची स्तुती करून म्हणाली, व्हड एक प्रवादी आमचे मदें उठला. देव आपले परजेची भेट करूंक आयला. जेजू विशांतली ही खबर सगळ्या जुदेयांत आनी भोंवतणीच्या सगळ्या गांवांनी विस्तारली. देवाचे उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. सगळी उबी रावया. एकाच देवा थंय सत म्हणून आमची मागणी सर्वेस्परा देवा मुखार दवरुया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक.
बापा आमचे मागणे ऐक. देवादीन जाल्ल्या आमच्या भावाक लाजरस मस्करेनाक ससनाची शांती लाभय आनी तुज्या मुखामळाचो प्रकाश ताचेर पंकय म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या हर एकल्याच्या घरांत तावन देवादीन जाल्ल्यांक ससनाचो विशेव आनी सर्गींचे सूख लाभय म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. मरणाच्या तणीर आशिल्ल्यांक सवकासाय आनी पिडेशिण्यांत आशिल्ल्यांक बरवोसो दी म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. आमकांय हर एकल्याक बरी जिणी आनी बरें मोर्न लाभय म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. आयचे हे मीस आमकां सोमेस्तांक जिवन जेजू थंय बरवोसो गुंड करूंक आनी जिविताचो शेवट समजोवंक आदार जावं म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. घडीभर आमच्या वैयक्तीक गरजां खातीर मागया. सर्वेस्परा देवा, हांवूच जिवीत आनी जीवन पोवन म्हणल्यार तुज्या पुता थंय फाती येवन ह्या आमच्या भावाक मातयेक लावच्याक ताची कूड ह्या इगर्जींत आमी हाडल्या आनी ह्याच वेळार आमचो भावार तूं सांगून आमची मागणी तुज्या मुखार दवरल्यान दयेन तूं आयकून घे आनी आमकां फावो तें तुज्या पुता वरवीं तूं दी. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. गे सोम्या जीवन मुझे जे मागा दिले तुवे ओ पुंडिता सर्वस मुझे या बुंड्या वैनासवे गीतू सोम्या काळीस मुझे हलते बोळे ते तुंकर कांतई ताचेर सारके तुझे मोगान तुझ्या तुंते भर गे सोम्या जीवन मुझे जे मागा दिले तुवे वो पुंडिता सर्वस्व मानून घेतलो तर तो ताका दयाळ मनसुबीदार कसो आतां मेळो म्हूण नम्रतायेन आमी मागता. त्यास क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीधरा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मरणांतलो जिवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकांय भागी पुनर्जीवन जिविताचो बरवोसो उदेलो. मरण कोणाकच सुखाना म्हूण आमकां दूख भोगता, तरी आम जिविताची बासावणी आमकां बुजवण दिता. सर्वेस्परा तुज्या भावार्थ्यांचें जिवीत सराना तें बदलता. हे संवसारांतले बिडार मोडून वेता आनी सर्गार सासनाचो निवास तयार जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबरा सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय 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 जय, सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी
येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दीन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दीन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्सांनी मेळच्याक तुमचें बसोत आनी सोमेस्त मनशां बसोत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडास साठ करा. बाबा तसो गुट परगटुया. जेजू तुझे मरण आम्ही समरता, तुझे पुनः जीवन पुणामी परगटा, तुझ्या येण्या आम्ही अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी सुमेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पीटर पाल आमच्या गोळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या साकरा लाजरासाची काकूळट कर. ताका ह्या संवसारांतलो आयच्या दिसा तुवें आपोवन व्हेलोय. जसो पवित्राना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो, तसोच ताचे बराबर तो पुनः जिवान जावं. पण अजिबानपणाचो बरोबर सुदारून मेल्या त्या आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें बरजळीत मुखामळपणें फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. ओंकार मरे देवाचे माये संगती, सांजुजे ती सोपती, भाग्यवान दमदूत आनी सर्व काळें तूं कामानवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुरुंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटलो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता जशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सुरुंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान उतरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखतांतली वाटय.
कित्याक रजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भोवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी रासवो चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूळ कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूळ कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणी मेळिल्ली आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. कोमगार तुम्ही आसल्या कडे हनुमानदाद भक्तीपणान स्वीकार करस. तुमचो म्याव बरवसो. तुमचो म्याव भद्रासरो. रक्षक तूं धैर्य दिवचो. जिन येजूसान जय दिवचो. बेना कसले संकार जाल्या रे. वारे वादळ पोंती उठल्या रे. फांकय उजवाड दये मुजेर तुजो. तुजेर सुम्या बरवसो. तुमचो बरवसो. तुमचो म्याव भद्रासरो. रक्षक तूं धैर्य दिवचो. जिन येजूसान जय दिवचो. एक सोरोतर पैना हांव आसल्या रे. कांटे कुंटे कितले मेळ्ळ्या रे. दीस काडचो ना के दीस तुजे वयली. वाट बापात थंय वण पावची. तुमचो म्याव बरवसो. तुमचो म्याव भद्रासरो. रक्षक तूं धैर्य दिवचो. जिन येजूसान जय दिवचो. प्रार्थुया. प्रितीवंत बापा, ह्या आमच्या संवसाराच्या पयल्या वेळार तुज्या पुताचें मांस आनी रगत आमच्या वाटेचें जेवण जावंक तुवें दिलें. तर ह्या पवित्र जेवणान तुवें पोसलेल्या आमच्या भावाक लाजरसाक ससनाच्या जेवणाक आतां बसय म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
मेल्ले कुडीक मातयेक लावन सुकायदो भावार्थांचे साली प्रमाणे पाळतना धन्या देवाक विश्वासून प्रार्थुया. ह्या आमच्या भावाची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पर भक्तांच्या वर्गान पुनर्जिवंतपणान अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवंताच्या जम्यांत मेळूं. अशें मरणाच्या जाळांतलो आनी पातकाच्या पासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गोवळ्याच्या खांदार सासनीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभाव आनी भाग्यवंत असो सांगात ताका फावो जावं. एक घडीभर दया करून बसात. लाजरस आमचो बाबा ह्या फिरगजीचो एक मलगाडो भावार्थी सांदो. तो 5 वर्सांच्या प्रायेचें ताचें जिवीत भावार्थाचें भक्तीपणाचें 8 जाणां भुरग्यां सांगाता ह्या फिरगजेंत वस्ती करुनो जें कितें देवान ताका दिल्लें मिसांव ताणें बऱ्या रितीन पंथाक पावयलां. फिरगस कुटुंबाच्या तर्फेन ताच्या आत्म्याक आमी सर्व सासान विशेव मागता. देव ताचे थंय दयाल म्हूण सुबेदार कसो ताका भेटूं आनी ह्या संवसारी जी येतना ताणें अस्कतकायेक लागून केल्लीं कितेंय सुखी आसात पातकां आसात ती सर ताका बगसूं ताच्या पातकाची सरितीची शिक्षा माफी ताका दया करुनो सर्गींच्या घरांत सासणाच्या सासणाक जिवमचें भाग देव आमच्या भावाक सदांकाल फावो करूं दी म्हणून मागताना ताच्या दुखेस्त कुटुंबाक आमी बुजयता. ताच्या पत्नीक ताच्या भुरग्यांक ताच्या कुटुंबादारांक आनी सैरे धैर्यांक मरान आमकां अंत्यनय आमकां भावार्थ्यांक सासान जिविताक वेची वाट म्हणलें भावार्थान समजोवंक देवाच्या कुशेक कल्तिमान घालो. देव तांकां सक्तेन घटायेन आनी बळान बरो ताच्या बापायच्या कुटुंबाच्या संध्याच्या मरणाद्वारे खाली जाल्लो जागो देव ताच्या दयाळपणान हजीरपणाक तो भरती करूं म्हणून आमी सक्कळी मागया. म्हज्या भावाच्या आत्म्याक विशेव मागोवन मीस शुक्रारा दीस सकाळीं 9 वरार हांगासर दवरला. ह्या मिसाक तुमी येवन ताच्या आत्म्या पासत मागोवंक विनंती केल्या. आज आमचे सांगाता आसा कार्मेलीत याजक भाव बाफ रोडॉल्फ कुटुंबाक मोगा आसो हे मिसाचें बलिदान भेटोवन ताच्या आत्म्या पासत ताणें मागला तांचो हांव काळजांतावन उपकार भावडटा. उबे रावया. देवाच्या भाग्यवंतानो सर्वेस्पराच्या दूतानो ताका मेळोवंक येया. आत्म्याक ताच्या स्वागत दिव परमेश्वरा अदीन तो करा. तुका आपयलो जेसू परमेश्वरा अदीन तो करा. सस्नाचो विशेव सर्वेस्परा बापा आमच्या बाबाचो आमी आत्मा तुजे अधीन करता. क्रिस्त थंय मेल्ल्या सगळ्यां बराबर निमाण्या दिसा क्रिस्ता सांगाता पुन्हा जिवंत हो जातलो म्हण थीर बरवशान पातयेता. ह्या विनाशी जिवितांत तुज्या साकराक सबार देणयांनी तुवें भरलोय अशें तुज्या उदार मनाची क्रिस्त थंय भक्ताच्या एकवटाची कुणा आमकां दिली. देखून आमी तुका आदीन वाचता. सर्वेस्परा आमचें प्रार्थन तुका कोतीन मानून घे. तुज्या साकराक सर्गींची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत अजून आसांव दी भावार्थ्यांच्या उतरांनी एकामेका बुजवून दिशी कर. अशें क्रिस्त सवें पावून तुज्या संगता आनी आमच्या भावा बराबर आमी सगळीं सदांकाल जीव क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. आतां कोणें मरणाचे दिश्ट घालूं ना तांणी मदल्या वाटेल्यान येवचें आनी शिंदल्यान
तुम्ही शिबिस्रीक वेचे कुरीस मुखार वेता कोणे मरण पळयला तुम्ही कुर्सा पटलान शिबिस्रीक वेचे उडासोरा कुटुंबाचे गव्हर्मेंटाचे प्रोटोकॉल आसा 20 जाणां मातयेक लायतना ते येवयेत कूड फंडा देवयल्या उपरांत Sergar मुझे संगी तू आस्तोलो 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 प्रार्थना मानून घे या फणा तुझ्या साखराक लाजार आसा शांत विषय मेळो
तू सामके पुन्हा जीवनपणाने जिवी देखून ताका पुन्हा जीवन करतास तुझ्या मुखामळाच्या उजवाडान ससना प्रकाश बघून ताका पावय तू जियेताय आणि रास करताय ससनाच्या ससनाक आमच्या बाबाक ह्या जिवितांत आपणा जरशीं देवाना पयलो देखून मातयेची केली ताची कूड आमी मातयेक लायता पूण मेल्ल्यांलो प्रथम जिवन जाल्लो क्रिस्त आमची कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो देखून आमच्या भावाक स्मेज यादीन करूया सुमी आपले शांती ताका वेंगू आनी माने दिसा ताची कूड पुन्हा जिवन करो लाजाराच्या फोंडार तो रोडलो सुमी आमची दुकान बसून काड मेल्ल्यान जिवन केली आमच्या भावा ससनेक जिवीत दी आपले आपरलेल्या सराक तुवें सट बसयले आमच्या भावाक तुज्या राजान घे तुज्या भावा पोइस्ताना वरवीं नितळ केलोय पवित्रान ताचेर मोर मारली तुज्या भाग्यवंताच्या जम्यान ताका एकठांय तुज्या भावाक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान बसलोय ताका सर्गींच्या जेवणाक बसय आमच्या भावाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या बाबार ताचे बुजवणे आनी सासणे जिविताच्या बरवशान आमकां धैर्य दी सुमयान शिकयले मागणे आमी सांगता म्हणया आमच्या संवसारान जावं सर्वेश्वरा आमी तुजे लागीं प्रार्थना तुज्या मेल्ल्या साकराची लाजारासाची कापळ कर आपल्या करण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी खुशी पाळूंक ताका मन आसलें खऱ्या बाबार्थान हांगा ताका बाबारच्यान एकवट आयलोय तेच परी तुजे काकुतीन सगळीं देवदूतेच्या वरान ताका स्वागत मेळो क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं देवा तूं भक्ती बरीत मागण्या कान दिताय आज भक्तीने केपिल्ल्या ह्या तुज्या साकरा लाजार आसा विंचलेल्या संगाता सर्गींच्या सुखान वांटलो पळय क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं फुलां काडा ससना सोविशेष सर्वेश्वर दाता लाभय आणि निरंतर प्रकाश ताजे पांगय ससना सोविशेष सर्वेश्वर दाता लाभय आणि निरंतर प्रकाश ताजे पांगय तुझी खुशी जावं तुझी खुशी हांव तुज्या हातान धुळू माती जाय कितें तुका कर तूं आतां तुज्या हातान जावं वो म्हूण दिता तुझी खुशी जावं तुझी खुशी उज्यान तुज्या हे काळी सारकी निताळ तें कर तूं हिमा बरी रोडून मागता काळती कोणी तुझी खुशी जावं तुझी खुशी राजवटून साराय अज्ञावेली स्पिरितान भरून जाम जागावे तुझी साग सगळ्या लोकांमध्ये तुझी खुशी जावं तुझी खुशी आपयलाय बाबा तुझे सरशी सासनेक विशे अज्ञाताच्या रडोशाक तुका घरान तुज्या
सोम्या दी म्हाका आदार तुजो आपयतलोगी हांव काम करताना वा पिडेन पडून कटल्यार आसताना देव आपयतलोगी कातां जेवताना ते हांव